कुचेले सेंट जोसेफ वाड्यावयल्या पुलार फोंड पडला। पुलच धोक्यात आसा। पुला बरोबरच हेर गैरसुविधांचेर गोवा 365 उजवाड घातलो। त्या उपरांत थळावो आमदारान वस्तुस्थिती पळयली। पावसा आदी काम जाग्यार घालतले तेणे उतर दिला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। सेंट जोसेफ वाडो कुचेले हांगा एक बांद आशिल्लो आनी ह्या बांदाक व्हडलो होंडो पडलेलो। हांगासरल्या थळाव्यांची एकूच मागणी आशिल्ली की हो जो बांद आसा बेगीनच्या बेगीन कंप्लीट जावपाक जाय। गोवा 365 न्यूज चॅनलान ही बातमी केल्या उपरांत 2 दिसां भितर ह्या बांदाचें काम हांगा चालू जाल्लें आसा। हांगासरल्या थळाव्यांची एकूच मागणी आशिल्ली की हो जो बांद आसा पावसा पयलीं कंप्लीट जावपाक जाय, बिकॉज हांगासरल्या वाठारांत वचपाक ही एकूच वाट आशिल्ली। म्हापसा मतदारसंघाचो आमदार जोशुआ डिसोजा हाच्या फुडाकारान ह्या बांदाचें काम चालू जाल्लें आसा आनी पावसा पयलीं हें काम आसा हें पुराय जातलें। इमर्जन्सी काम पावसा पयलीं घेवपाक जाय आसलें म्हणून एप्रुवल गावन आमी हें काम आयज सुरू जातलें। हें आतां ते 15 ते 20 दिसां भितर हें काम कंप्लीट जातलें, कारण पावसा पयलीं हें जावंक जाय। ह्या लोकांनी जायतो त्रास केल्लो, कारण तांकां खबर ना तो केन्ना पडटलो म्हणून। फाटल्यान बुराक आहा तो दिसपाक येता आमकां, आनी थंयसून खूब बारीकूय आहा ते, म्हणून वयर सकयल वचपाकूय लोकांक त्रास जातालो। आतां हे येता ते 7 मिटराचे रुंदायेचे आनी 3 मिटराची लेंथ आसतली तेजी स्पॅन। सो हांगा लोकांक कम्फर्टेबल मुवमेंटा खातीर आनी पावसान जेन्ना पावसान न्हू हें उदीक चालूच आसता वरसभर। आतां सुद्दां पळोवपाक गेल्यार उदीक चालू आसा। वयले सगळे दोंगरा वयले सगळे उदीक सकयल आसा, जोर म्हणटा आमी हांगा एक्चुअली। सो दीस वील हेल्प इन द ओवरऑल मुवमेंट ऑफ पीपल एंड व्हडलो पावस सुद्दां आयल्यार कांय प्रॉब्लेम जावचो। सनम पालयेकाराच्या घरा कडेन वचपी वाट धोक्याची आसा, देखून ह्यो वाटो पक्क्यो करून दिवच्यो अशें घाराणें तिणें घातलेलें। आमदारान सांगलें खरें, आतां कितले आनी खंयचें काम जाग्यार पडटा तें पळोवपाचें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी भक्तीपय बाळगी।